हांगासर सगळे एका गांवा भायर दवरता आसतना आनी एक कितें तरी मदीं खंय गडबड जाल्ली आसा दाखयता तुमकां कोणाक तरी पयसो मेळटा म्हणून कितेंय करचें न्हू कौन्सिलरान अशें आमचें रिक्वेस्ट आसा। ताका लागून आतां आनी एकटो कोण तरी उत्पन्न जाला काय आनी तेका पयशे खावपाक लागून का मश्टेच दादागिरी करपाक लागून या खंय तरी एक्स्ट्रा पयशे मेळपाक जाय म्हणून ताका कितें कौन्सिल डिसिजन घेतात। वास्कोन आसा आनी वास्कोन तुमकां खबर आसा हो जो ग्राउंड तयार केला हांगासर पार्किंगेक लागून कित्याक खुबश्यो व्हडल्यो व्हडल्यो गाडयो बी येता तांकां पार्किंग बिर्किंग नासल्या कारणान हांगासर एक हे अशें आसा आनी सप्तका वेळार न्ही हांगासर न्ही ते जॉयंट व्हील म्हणटा पळय न्हू तेंचे हांगासर कार्यक्रम चलता कारण वास्कोच्या भितूर बोवाळ चड जाता आनी लोकांक त्रास जाता। लोकांनी कंप्लेन केली आनी हेकाच लागून एक सुशेगाद सायडीक अशें सप्तकाचो एक बरो कार्यक्रम म्हणून कितले तरी वर्सां तो एकटो मनीस आसा मडगांवचो तोच हांगासर तो बिझनेस करता आनी परत परत दिता कित्याक तेजे प्रत्येक कामान न्हू इन्शुरन्स सगळ्या बाबतीन तेजे पेपर परफेक्ट आसना। हांव सुद्दां कौन्सिलर म्हणून आसलेले तेन्ना पासून ही कामां अशी हांगासर सगळे एका गांवा भायर दवरता आसतना आनी एक कितें तरी मदीं खंय गडबड जाल्ली आसा ते जॉयंट व्हील पळय आसा ते मेरी गो रावंड मागीर झुला हे सगळे न्ही हांगा बसताले आनी हाकाच लागून न्ही खुबश्या वेळार न्ही हे सिटीच्या लोकांनी न्हू कंप्लेन केली आनी म्युनिसिपालिटीकूय दिसले की हे हांगासरली गडबड जे आसा आनी ताका लागून ते मशीन ऑन करता पळय तेन्ना सगळ्या लोकांक त्रास जाता मगो म्युनिसिपालिटीक की हेका आमी व्हरोन थंय त्या सायडीन एका सायडीक दवरचे। सवेरानूच ती हायकोर्टाची ऑर्डर घेतलेली लोकांक लागून की लोकांक हांगा सप्तकाक 4 दीस दुकानां घालूंक मेळचे म्हणून कोर्टान हे 7 दिसाचे म्हणजे सप्तक म्हणजे 7 दीस अशें मानलेले आसा आनी ताका लागून 7 दिसाचे आनी इफ चीफ ऑफिसर आनी कौन्सिलर चेअरपर्सन यांका जर जाय जाल्यार ते एक्सटेंशन करपाक जाता अशें त्या ऑर्डरीचे उद्देश आसले आनी तुमी थंय व्हेले। आतां अचानक आमकां कळ्ळें की तुमी आनीक खंय तरी म्युनिसिपालिटीचे जाग दुसरे कडेन अशेंच कोणाक लागून आतां आनी एकटो कोण तरी उत्पन्न जाला काय आनी तेका पयशे खावपाक लागून का मश्टेच दादागिरी करपाक लागून या खंय तरी एक्स्ट्रा पयशे मेळपाक जाय म्हणून काय कितें कौन्सिल डिसिजन घेतात। आनी अशें आसा आमी कौन्सिलर आसले सिटीन लोकांक जर त्रास जाता जाय जाल्यार अश्यो गजाली हांगा जर बरो कितें तरी प्रोजेक्ट हाडात जाल्यार दुसरें कितें तरी करा ते तुमकां एक 8 दिसांक 10 दिसांक लागून हांगा दवरून लोकांक हे सगळ्या बिल्डिंगेच्या लोकांक सगळ्यांक त्रास करून आनी लोकांचे ऑब्जेक्शन घेवपाक कित्याक जाय। HP ऑफिस बागायदार आसा पळय गो बागायदार हांगा बागायदारचे हे आसा थंयसरूच हे तेच्या फुडल्यानूच ही जागा आसा अशा जाग्यार सिटीन हाडपाची गरज अशी ना कोणाक तरी पयसो मेळटा म्हणून कितेंय करचें न्हू कौन्सिलरान अशें आमचें रिक्वेस्ट आसा। ऑलरेडी जो मनीस सदां वर्सान हें करता तेजे कडसून इन्कम आसा आनी म्हणूनच हो दुसरो घालूंक सोदता काय कितें असो चीफ ऑफिसरा तशेंच चेअरपर्सन आनी कौन्सिलाक आमचे रिक्वेस्ट आसा हांगा वास्कोच्या सिटीन ही गडबड नाका आनी हो आवाज नाका कोणाक तरी खंय तरी हें घालपाक हांगा दिवचें न्हू आनी दुसरो हें करपाक गरज ना। परत सप्तका दिसांनी गोंयभराक लोकांक हांव विनंती करता की आमच्या सप्तकाक तुमी येवचे आनी बरो आमच्या दामबाबाचो आशिर्वाद घेवचो आनी सगळ्यांक तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणून मागता कित्याक दामबाबाचो सदांच आमकां आशिर्वाद आहा। बरें डिसिजन घेया आनी बरें काम करा जेणे करून आमकां वास्कोन कितें तरी आमी बरें केलें अशें जावंक जाय। म्हजो कोणाचेर द्वेश ना कोणाचेर येना फक्त इतलें की एक घातलेलें आसता आनी दुसरें घालचें न्हू आमकां हें जस्ट कळलेलें आसा की तुमी अशें कितें करपाचें आसा म्हणूनच हांवें हो व्हिडियो केला।